आज आमी बागियोन मतायसाची परब पाळटा. बागियोन मतायस जावन आसलो जेजूचो एक शीस. जेन्ना जेजू स्वर्गात चडलो तेन्ना जुदास जेजूचो गात घेवपी हाचो जागो भरून काडपाक एक सर्त लायली आनी हे सर्ते वरवीं सान मतायसाक विचून काडलो. सान मतायसा वरवीं आमकां तितली म्हायती ना. कांय परंपरा उद्देशीन सान मतायसान युटोपिया आनी इज्रायल गांवांत जेजूक परगट केलो. कांय शिकपांतल्यान आमकां कळून येता की सान मतायसाक खुर्सार जिवेशी मारलो. कांय जाणां म्हणटात की ताची गोमटी घातिल्ली म्हणून. आमच्या कर्तुबांतल्यान आनी उतरांतल्यान सान मतायसाची देख घेवन आमी वावरुया. तुमकां आमचे हे व्हिडियोज सदांकाळ मेळूंक तुमी आमचे युट्यूब चॅनल लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब मात करून विसरू नका.